हेच देवाचे उदाहरण सांगता. असली देवाळ कितें म्हणलें आतां समजून घेवया. असली देवाळ कोण कितें जावन आसा ऐका. कोरिंथीकांना पयलें पत्र 3:16 1 Corinthians chapter 3:16. देव खंयसर बिडार करता, खंयच्या रुपार बिडार करता, असली देवाळ कितें ऐका. तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करनासा म्हूण तुम्ही नेणार. कोण जावन आसा देवाचें मंदिर? आमी म्हळ्यार कोण? आमी म्हळ्यार कोण? मनजत्योगी, दिवदाळ्योगी, माश्ट्ल्योगी, तूं आनी हांव आमी मेल्ली न्ही. तूं आनी हांव आमी जीव आसल्ली. आमी देवाचें मंदिर. तुमी देवाचें मंदिर म्हूण तुमी नेनात गे. जर एकलो देवाचे मंदिर नाश करता तर देव ताका नाश करतलो. हे मंदिर देखून जेजू म्हळें नाश कर. 3 दिसांनी उबारतलो म्हणले मंदिर कितें जावन आसा. आतां तें हांगासर पाटी वचून वास जुवान संवजेला वचून 2:21 जॉन चॅप्टर 2:21. 3 दिसांनी परत बांदतलो म्हणलें असली देवाळ कितें जावन आसा ऐका. पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवाळा विशयांत. तुमची कूड देवाचें मंदिर म्हूण तुमी नेनात गे. आनी देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करता म्हणलें तुमकां कळीत ना गे. तर देवाचें असली मंदिर कितें? कोरिंथीकांना पयलें पत्र 6:19-20 ऐका. 1 Corinthians chapter 6:19 and 20 कितें म्हणटा. तुमच्यो कुडी आमच्यो कुडी न्ही कुडां न्ही मंदिरां न्ही तेंपलां न्ही इगर्ज्यो न्ही मंदिरां न्ही कोपेलां न्ही टाबेर्नाकलां. तुमच्यो कुडी पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हूण खंयचेच कूड न्ही. खंयच्याच कुडा आनी हांव आसा म्हणलो देव बिडार करिना. तुज्यो म्हज्यो आमच्यो कुडी देवाचें तेंपल म्हणून पवित्रात्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेनात. देव म्हळ्यार आत्मा वय मू मात देव म्हळ्यार पवित्र वय की न्ही. जसो तुमचो देव पवित्र तुमी जाया. देव जावन आसा पवित्र आत्मा वय मू. आनी देव जावन आसा शुद्ध खोटो आत्मा वय की न्ही. देखून तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हणून तुमी नेनात गे. तसो आत्मो आसा आतां ऐका. तसो आत्मो देव म्हळ्यार आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता. तुमचे भितर तुमच्या कुडींत वस्ती करता न्ही. गे. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. पवित्र आत्म्याक एक देण्या रुपार तुमकां देवान दिला. तुमी तुमची आस्त न्ही. देखून आमी आमची आस्त न्ही. आमची कूड आमची आस्त न्ही. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्या. आनी साबार पिठो सांगलें मोल कितें जावन आसा. वर्ते मोल दिवन तुका आमकां विकतें घेतलां. आनी आमच्या कुडीन ताणें बिडार करता जाल्यार तुजी म्हजी आमची पातकां सकट वर्ते मोल दिवन ताणें काण उडयल्यांत. कशें? पेद्रूचें पयलें पत्र 1:18-19 1 Peter chapter 1:18-19. वर्ते मोल दिवन तुका विकतें घेतलां म्हळ्यार सवार जाणांक कळना. देखून तुमकां परत्यान तुमच्या उडासा काडचें. 1 Peter chapter 1:18 and 19. तुमच्या पुर्वजांतावन देवून आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यांत म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयल्लें अशें मोलाक घेतलें. रुपयान वा रुपयान दिवन भांगार दिवन पयशे दिवन दुडू दिवन न्ही. बगार आईबाबीन आनी काताबीन शेळयेच्या म्हणजे अमोलीक रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां ताणें वर्ते मोल दिवन विकतें घेतलां. या ताच्या अमोलीक रक्ताक मोल बांदूंक जायत की कोणाय वरवीं. देखून वर्ते मोल दिवन विकतें घेतलां. जेजूच्या अमोलीक रक्ताक कोणेंच मोल बांदूंक जावचें ना. देखून तूं हे वर्ते मोल दिवन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें विकतें घेतलां. देखून पाटये आनी वास तुमी तुमचे सास्त न्ही. वर्ते मोल दिवन तुमकां विकतें घेतलां. देखून तुमच्या देवाळांनी तुमच्या इगर्जांनी तुमच्या काट्टोणांनी तुमच्या कोपेलांनी तुमच्या मुर्त्यांनी इमाज्यांनी देवाक महिमा दिया म्हणटा. देवाचें कितें म्हणटा. देखून तुमचे कुडीन देवाक महिमा दिया. कुडींत महिमा दिया देवाक.